परात सगळ्याची काकूळ करताय आणि तुवे रचले आयतांचो कसलोच राग धरी नाय। मनीस पाताक रडत जाल्यार ताचे पाताक तूं विसरताय आणि ताका तूं बक्षिताय, कित्याक तूं आमचो सर्वेस्पर देव। बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्रात्म्याचे नावे आमच्या सुमीय जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्रात्म्याचो एक वट तुमचे सोवे आसो। ख्रिस्तय मोगाच्या भवनांनी भयणीनो, ह्या संजेच्या वक्ता ह्या देव टेंपलांत आम्ही सांगता जमल्या। आयच्या दिसात हांव न्हू प्राचीत काळाची सुरवात आम्ही करता। ताळवेर गोबर घालून आमच्या जिणी परिवर्तनाचो संकेत जावन आमची जिणी परत एक पावटी नितळ करूंक आणि देवाच्या वाटेन समकल्ली जिणी जावन बदलूंक आयच्या दिसाची देवस्तुती आमकां आपोवणें दिता। मागण्याद्वारे चड आनी चड देवाक लागीं सरूंक, आमच्या जिवितांत बावार्थ गुंडायेन थीर करूंक, तशेंच उपास आणि दंडवणेद्वारे आमच्या जिवितांत जे कितें संवसारी संगतींक चड आनी चड आमकां आकर्शीत करता तें सगळें सांडून परत देवान दाखयल्ल्या वाटेची मौल्य आमच्या जिवितांत बळवंत करूंक, तशेंच जेजून आमच्या जिवितांत केल्लें बरेंपण नियाळून पेल्यातय खंतुस्को दाखोवचें धान धर्म आमी करच्याक हो प्राचीत काळ आमकां आपयता। तर मोगाच्या भवनांनी भयणीनो, हे मिसाचें बलिदान विशेश रितीन भेटयता आसतना देवाची कृपा आनी आदार आमी मागया। हो प्राजिताचो काळ आनी आमी तयाराय करची जेजूच्या कश्ट मरणाच्या नियाळाद्वारे ताच्या पुनर्जिवंतपणाच्या आनंदाक पासकाच्या गुटाच्या संभ्रमाक संपूर्ण रितीन नितळ काळजान आनी देवाच्या कृपेन आनी बेसावान तयाराय करच्याक देवाचो आदार ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार आमी मागून घेवया। प्रार्थुया। सर्वेस्पर आमच्या बापा आत्मीक दुस्मना लागीं झूज करच्याक आमच्यो वायट वंदवण्यो आमी दमोवन दवरूंक जाय। ह्या खातीर प्राजीत काळाची दंडवण आमी आज सुरू करता। ती शेवट पर्या भक्तीन सांबाळूंक आमकां बळ दी आनी अशे आमचे क्रिस्ती जिणयेच्या झुजांत आमकां जैते वंद कर म्हूण मागता। आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू ख्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुजे समय पवित्रात्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससना। जोयल प्रवादाच्या पुस्तकांतलें वसाप। सर्वेस्पर म्हणटा उपास करून रुदान करून आस्कार सुस्कार सोडून सगळ्या तुमच्या काळजान आतां तरी म्हजेशी परतून येया। तुमची काळजां पिंजा न्हय तुमची वस्त्रां सर्वेस्परा तुमच्या देवाची परतून येया। कित्या तो मोवाळ आनी काकुळदार सुस्नेक आनी दयेन भरुल्लो आनी केसलांचे विशीं तो सरसरता कोण जाणा। तो आपले मन बदली सरसरात आनी आपल्या फाटल्यान एक आशिर्वाद सोडून वसात। तेन्ना तुमी सर्वेस्परा तुमच्या देवाक अन्नबलियो आनी पिवणा प्रमाणे भेटोवंक सक्तल्यात। सियोनात एक तुतुरी वजया, एक उपास प्रगट करा, एक संभ्रमीक जमत आपया लोकांक एकठांय करा, एक पवित्र सभा जमया मलगड्यांक एकठांय करा, भुरग्यांक जमा करा। दुधाच्या बळकाक पुर्यान नवरो आपलें कूड सोडूं आपली वकोल आपलो पलंग द्वार मंडपा आनी वेदी मदे येजक आनी मुणयारी रुदान करूं आनी म्हणूं सर्वेस्परा तुजे परजेची दया कर। तुज्या दैजाक केंच्याक पात्र जावंक दिनाका, राष्ट्र ताज्यो केबडायो करिना जावं, तांचो देव खंय आसा अशें म्हणूंक राष्ट्राक कित्याक कारण दिवचें। तेन्ना सर्वेस्पर आपल्या देशाच्या मोगान भरलो आनी ताणें आपले परजेची कापूत केली। देवाचें उतारें उडुकार। आमी पाकी सौम्या तुजी काकू
तुझा प्रगचा कतांतलो नितळ कर मका मुझा पदकाचा चित्यांतलो सदांस मुझे मुकार दवरता तुझे वही तुझे रस हाँ सुखला आनी तुझे मुकार वायसाव नसले ले हावे केला आवी पापी सोया तुझे कागुर मागा आवी पापी सां पावलन कोरिंगरांक बरयल्ल्या दुसऱ्या पत्रांतले वसप भावा भयणीनो तर आमी क्रिस्ताचे दूत आमचे मुखार देव तुमकां उलो दिता देखून क्रिस्ताचे नांवी आमी तुमचे लागीं अशें विनंती करता देवा लागीं राजी जाया पाटकाचे कथनांतल्याक देवान आमचे पासून पाटकाचें बलिदान केलो अशें आमकां ताचे उद्देशी देवाचे नितीवणपण जोडिल्ली पर्जा जायशी केली देवाच्या कामांत ताचे सहा वावराडी जाल्ले आमी हे परी तुमकां उलो करता देवाता तुमी घेतला ती कृपा व्यर्थ करून घेनाकात कित्याक ताणेंच अशें म्हळां आईन काळार हांवें तुजें मागणें आयकलें सडवणेच्या दिसा हांव तुका आदार दिलो होच तो आईन काळ होच तो सडवणेचो दीस देवाचें उतर हें देवाची व्हड उपकार बागा सर्वेस्परसो तळो ऐकयात सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो मातेवा परमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभवार्त महिमा तुका सुया जेजूनो आपल्या शिसांक म्हणे तुमच्यो भक्तीच्यो कर्ण्यो मनशा मुखार ताणी त्यो पळोवच्या खातीर तुमी आदारी नाशेत सत्राय घेया नाजाल्यार तुमच्या सर्गींच्या बापा लागचो कसलोसो प्रतिफळ तुमकां लाभ आसो ना देखून तूं दान धर्म करतना तुज्या मुखल्यान कोंब वाजय नाका कपाटी सिनागोगांनी आनी रस्त्यांनी हेरांत जावन शाबासकी जोडचे खातीर तशें करतात खरेंच हांव तुमकां सांगता तांकां आपलो प्रतिफळ येदोळस मेळोन जाला पूण तूं दान धर्म करतना तुजो उजवो हात कितें करता तें तुज्या दाव्या हाताक कळना जावं अशें तुजें दान धर्म गुटान जावं आनी गुटान केल्लें पळयल्लो तुजो बाप तुका प्रतिफळ दितलो तुमी मागताना कपाट्यां सारकीं जायनाकात आपणाक मनशांनी पळोवचे खातीर सिनागोगांनी आनी रस्त्यांच्या कोनशांनी उबे रावून मागोवंक तांकां चड खुशी खरेंच हांव तुमकां सांगता तांकां तांचो प्रतिफळ येदोळस मेळोन जाला पूण तूं मागताना तुज्या गुपीत कुडा भितर रीग दार दांप
आनी थंय गुपीत आसा त्या तुज्या बापा लागीं माग आनी तुवें गुटान केल्लें पळयल्लो तुजो बाप तुका प्रतिफळ दितलो. तुमी उपास करतनाय कपाट्यां बरी तुमची मुखां बावयनाकात. ते आपूण उपास करतात म्हूण लोकांक दाखोवंक आपलें सारकेंच बंगयतात. खरेंच हांव तुमकां सांगता तांकां तांचो प्रतिफळ येदोळस मेळोन जाला. पूण तूं उपास करतना तुज्या माथ्याक तेल माख आनी तुज्या मुखां मळ धू अशें तूं उपास करताय म्हूण गुप्ती आसलेल्या तुज्या बापाक शिवाय हेरांक तें कळना. जावं तुवें गुटान केल्लें पळयता तो तुजो बाप तुका प्रतिफळ दितलो. देवाचे उतर हे क्रिस्त थंय म्हज्या मोगाच्या बाबानो भयणीनो भुरग्यांनो आस्तावनो आमी प्राचिताचे वा पवित्र दीस पवित्र काळ आमी सुरू करता. पवित्र कित्याक कित्याक म्हळ्यार आमच्या सोडवणेचे मिस्तेर समरंक म्हणक आमी आसा आनी ते पवित्र मिस्तेर आमच्या सोडवणेचे समरंच्या पयलें आमी बरी तयाराय करूंक जाय आनी त्या खातीर आमी हे दीस पवित्र आनी कृपेचे दीस जावन जियोंक जाय. जेजूचे कश्ट ताचें मरण आनी ताचें पुनर्जिवनपण आमच्या बावार्थाचे प्रमुख मिस्तेर आमच्या सोडवणेचे प्रमुख मिस्तेर हे तीन आमी नियाळूंक आसात आनी ताका तयाराय जावन आमी हे ताज्या फुडले 40 दीस पवित्र दीस आमी संभ्रमचे. 40 दीस 40 भाव भयणीनो पवित्र पुस्तकांत 40 ह्या अंक्याक भोव अपुरबायेचो अर्थ आसा. 40 लांबायेचे देवाच्या कृपेचे विशेष दीस. उत्पत्ती ग्रंथांत संवसारार खोटेपण बरोवन गेल्ल्या वेळार सर्वेस्वर देव 40 दीस आनी रात आवर धाडटा आनी नोये आनी ताचे कुटुंब देवाक मानवल्ले मात्र बचाव जाता उरले सगळे नाश जावन वेता. इज्रायल परजात 40 वर्सां अरण्यांत बसायल्ल्या गांवाक रिगच्या पयलें 40 वर्सां मरुभुमींत चलोवन आसली पाशार जावन आसली एक कडेन त्या बसायल्ल्या गांवाक रिगच्या पयलें तांचे थंय नितळाय जावंक आसली. जोना प्रवादी निनिवे शहराक वचून म्हणटात 40 दीस उरल्यात जिनी बदली नातल्यार प्राजित करी नातल्यार निनिवे शहर सगळें नाश जावन येतले. जिनी बदलूंक 40 दिसांचो अवकाश. आमी पळयता जेजून स्नान घेतच जेजू 40 दीस मागणे आनी उपास करूंक एक सुरे सुवातेक गेलो. तर 40 दीस 40 वर्सां हे सगळे पवित्र पुस्तकांत पवित्र दीस कृपेचे दीस देवाक चड लागीं जावचे दीस. आनी आमी पळयूं जाल्यार हे 40 दीस आनी 7 हप्ते 7 पवित्र पुस्तकांत 7 ह्या अंक्याकी भोव अपुरबायेचो अर्थ आसा. 7 म्हळ्यार पवित्र पुस्तकाच्या उतरा प्रमाणे संपूर्ण देवान 6 दीस संवसार रचचें काम केलें. 7व्या दिसा पवित्र दिसा ताणें विशेव घेतलो. जेजून 4000 लोकांक दादोशी वाडलेल्या उपरांत 7 दाली कुडके विंचून काडले. 7 दाली पवित्र पुस्तकांत 7 म्हळ्यार संपूर्ण. आनी आमकां ह्या 7 हप्त्या उपरांत संपूर्ण तरान नितळ जावन संपूर्ण तरान तयार जावन आमच्या पासकाचो गुट संभ्रमूंक पवित्र सभा आपयता. भाव भयणीनो खंयची संवय बरी संवय धरूंक वा खंयची एक वायट संवय सोडूंक 21 दीस गरज पडटात. खंय 21 दिसान एका व्यक्तीन प्रयत्न केले जाल्यार कसलोय एक वायट गूण
वायट सवय ताणें सोड सोडयत गई ताजी जावन ताका सुटका मेळटा. तशेंच कसली एक नवी सवय सुरू करीची जाल्यार 21 दीस गरज आसात खंय. पवित्र सभा आमच्या मुखार 21 मात्र न्ही ताज्या की दोडे 40 दीस आमच्या मुखार दवरता आनी म्हणटा बरें कर आनी वायट सांड. 21 दिसान तुका जायना आनीकी 21 दीस देव आमकां दिता. आमकां कळीत ना ही आमचे निमाणे करज मंगी. आदल्या वर्सा आमच्या समय आसली सबार जाणां आवनच्या करजमाक प्राजिताच्या काळाक हांगासर नात. तशें जाल्यार आमकां परत एक फावटी हो पवित्र काळ फवो जाला, कृपेचो काळ फवो जाला. आमी तो पाशार जावंक सोडचो नाका. दुसऱ्या वाचपान आमी आयकलें आईन काळ हो सोडवणेचो काळ, कृपेचो काळ, आनी हो काळ बेस्ते पाशार जावन सोडचो न्हय. हो काळ आमी पवित्र तरान तयार करून पवित्र तरान जिवंक आसा. पवित्र सभा भाव भयणो, हे 40 दीस कृपेचे पवित्र दीस आमी बऱ्या तरान संभ्रमूंक आमच्या मुखार 3 वाटो दवरता. पयली वाट मागणें. ह्या 40 दिसांनी आमी मागणें करूंक जाय, इल्लें चड मागणें करूंक जाय, मस्त मागणें करूंक जाय. मागण्याक चड वेळ आमी करसूंक जाय. जाता जाल्यार दिसपट्टे मिसाक येवचें, कुर्सावाट करची, घरांत सांगात आमी मेळोन कुर्सावाट चलोवन व्हरची. जेजूचे कश्ट ते पाशांव वांजेलांत चारी वांजेलांत आसात ते आमी वाचचे. जाता जाल्यार सदांय चड म्हळ्यार एका वर असो वेळ वचत. ते चारी वांजेलांत आमकां जेजूचो पाशांव वाचूंक मेळटा. आमी वाचले जाल्यार भोवशा जेजूक आमी चड लागीं जावयेत. ताची भोगणां, ताचे कश्ट, ताचे आटे विटे आमकां समजूंक साध्य जावन आमी ताका चड लागीं जातले. हांव मागणें आनी तें मागणें कोणाच्या दोळ्यांक माती घालच्या खातीर न्ही, देवाक मानवल्ल्या खातीर. जेजू म्हणटा तूं हेरांनी पळोवच्या खातीर मागणें करचय, प्रतिफळ तुका मेळोवन जाला. कसलो प्रतिफळ? देव ते मागणें तिरस्कार करता. पूण तूं देवाक मानवल्ले बरी मागणें कर, ते मागणें देवाक मानूं वता. दुसरें दान धर्म. पेल्याचो मोग करूंक एक वाट गुटान कर म्हणटा जेजू. ह्या करिज्माच्या दिसांनी आमकां थोड्यांक एक बरी सवय आसा. आमी कितेंय सोडून सोडचें ह्या दिसांनी त्याग करचो. आनी कितें आमी उरयता तें गरजेवंतांक दिवचें. जावं पुरो आमकां दिल्ल्या त्या लोकट्यान घालन भुरग्यांच्या दुबळ्या भुरग्यांच्या शिकपाक, काजाराक, घर बांदूंक, पिडेस्तांक असल्याक आमी कुमोग करची. वा आमच्याच सत्संबरा खंयच्याय धर्माची दीन जावं जेजून असल्यांकच दिया म्हूण सांगूना. दान धर्म करा. कित्याक कोणी गरजेवंत आसा ताका दान धर्म करचो. कित्याक दुसऱ्यां खातीर दुसऱ्यांनी बरो म्हूण दान म्हूण सांगच्या खातीर न्ही, तशें केलें प्रतिफळ्यो दोळस मेळोवन जाला. पूण देवाक मानवल्या बरी दान धर्म करचें. आनी तिसरें उपास करचो, इल्लोसो उपास करचो. आमच्या कुडी किल्ली दंडवण दिवची, आमच्या कुडी किल्ली पुरासण दिवची, आमच्या कुडी किल्लेशे कश्ट जावच्या बरी ह्या 40 दिसांनी आमी जियोवचे. भोवणो ह्या 3 रिती मुखांत्र आमी मोग करता. मागण्या मुखांत्र देवाचो मोग करूंक, दान धर्मा मुखांत्र पेल्याचो मोग करूंक, इल्लो उपास दंडवण प्राजीत करून आमचोच मोग करूंक. आमचो मोग करचो म्हळ्यार घट्ट खावचें जेवचें बरें न्हेसचें न्ही. आमच्या कुडीचो आमी उपास करता आसतना आमच्या कुडी किल्ली दंडवण दिता आमी क्रिस्तांव उरल्या बरी न्ही. आमच्या कुडी मुखांत्र आमचो आमी मोग करूंक आसा आनी त्या मुखांत्र देवाक आमी महिमान दिवंक आसा. आमचो आतांचो पापा साहेब म्हणटा करजमो वेळ भवार्थ सोडोवचो. करजमो वेळ देवाक आमच्या जिणेंत स्वागत करचो. करजमो वेळ देवाक आमचे थंय बिडार करूंक अवकाश करून दिवचो. देवान आमचे थंय रावूंक जाय जाल्यार आमचें काळीज, आमची कूड, आमचें मन तशें आसूंक जाय. त्या खातीर हो एक अवकाश आमकां तसलें आमचें काळीज आमी तयार करच्या खातीर. आमचो पापा साहेब
आमी कसलो उपास करी जे म्हूण सांगता आमच्या मतीन सबार पोटी उपास म्हळ्यार खाणा जेवणाचो उपास म्हण आमी चिंतचें तें बरें आमच्या कुडीक दणवण दिवंक पूण ताच्या की सडीत जावन आमी हेर सबार तराचे उपास करूंक जाय आनी ते उपास कसले तो आमकां सांगता तुमच्या मुखार दवरूंक हांव आशेतां पयल्यान पयलें दुखच्या उतरांत तावन उपास कर जरी तरी तुजीं उतरां तुवें उलोवचें तुवें कोणा विशीं कितेंय सांगचें दुसऱ्यांक दुखता जाल्यार ताचो उपास कर ताच्या बदलाक दयाळायेचीं उतरां सांग मोवाळायेचीं उतरां सांग आनी एकल्याक दादोस काय बघच्या तसलीं उतरां सांग दुसऱ्यान जेजू म्हणटा बेजाराये तावन उपास कर खेदाळाय बेजाराय करिनाका केदाळाय एक दुसऱ्याच तरान बेजारायेन कंतीन जिये नाका संतोशान जिये उपकारी मनाच्या बगणांनी तूं देवाक हरशी बेजारायच न्ही देवान तुका मस्त बेसांवां दिल्यान त्या बेसांवांचो उडास काड देवाक अर्गान दी रागा तावन उपास कर तुका कोणाचेर राग आसा कोणाकी तुजेर राग आसा वा तुजे थंय रागाची बगणां चिंतना आसात उपास कर उणें कर ताजे बदलाक तुज्या जिणयेन सोसनीकाय हाडूंक प्रयत्न कर नकारात्मक चिंतपा तावन उपास कर केदाळाय म्हजी जिणी तशी संवसार असो नकारात्मक नेगेटीव म्हणटा आमी सगळें वायट खोटें तस जाल्यार चिंतना तावन उपास कर ताच्या बदलाक बरवशान बर बरवसो तुजे तें आसूं दी जिणी सर्व रितीन पाडणी संवसार सगळ्या रितीन पाडणी म्हजो दादलो सगळ्या रितीन खोटो न्ही म्हजी स्त्री सगळ्या रितीन वायट न्ही म्हजी भुरगीं सगळीं ना सगळें वायट न्ही बरवशान बर ह्या दिसांनी खंती तावन उपास कर सगळो वेळ खंतच करनाका देवाचेर पातयेणी आनी बरवसो दवर दुर्सोंच्या तावन उपास कर तुका दुर्सोंची संवय आसा कितें घरच्यांनी केलें कोणेंय केलें खालें केलें तुका दुर्सोंची संवय आसा उपास कर ताच्या बदलाक साद्यापणान जिये खालतेपणान जिये वत्तड तुज्या जिवितांत चड आसा जाल्यार उपास कर स्ट्रेस आनी प्रेशर म्हणटात चड वजें खाणगे नाका इल्लोसो उपास कर ताच्या बदलाक त्या वत्तडा वेळार मागण्यांत वेळ करची मागणें तुजें वत्तड उणें करूंक प्रेशर उणें करूंक तुका आदार जातालें टिका करच्या तावन उपास कर थोड्यांक आमकां सवय आसा पळयल्लें देखिल्लें सांगलें सगळें टिका कितेंय केल्यार एक ताका दुसरोच अर्थ टिका करची उपास कर टिका करच्या बदलाक तुज्या काळजांत इल्लो संतोश आसूं दी कितेंय जालां कोणाकी कितेंय जालें कितेंय बरें करतात संतोश पाव काळजांत टिका करनंत वसनाका उपास कर ताचे तावन स्वार्था तावन उपास कर तुजेंत म्हण न्ही तुजे खातीरच सगळें जिवीत संवसार सगळो तुजे खातीरच आसा जे न्ही उपास कर हेरांची बिरमोत पाव हेरांच्या गरजेक पाव हेरांची दुकां पोसो हग्या तावन उपास कर कितेंय वायट करूंक दुसऱ्याक तूं हगें दवरना साय उपास कर तें सांड उणें कर बोक्साणें राजसंदान करूंक पळय हगें ताचे तो उपास करन राजसंदान करन बरेपण कळूंक प्रयत्न कर उलोवण्या तावन उपास कर तुमकां थोड्यांक आमकां सवय आसा सगळो दीस उलोवचें फोनार उलोवचें आनी मार्गा देगेर रावन उलोवचें खंय पळय कोण मेळटात बरोवन उलोवचें उलोवन जें घालें आमकां कळीत आसा कितें उलोवचें म्हणून तें हांवें सांगचें म्हणून ना जेजू म्हणटा ताचे तावन उपास कर मौन राव बी सायलंट एंड लिसन मौन राव देवाक तुजे कडेन उलोवंक सोड देवान उलयल्लें आयक हेरांनी उलयल्लें आयक हेरांक कितेंय तांची गरज तांचें दूख सांगता जाल्यार हें आयक तूं तुज्यांच पेंपऱ्यां वाजोवन वचनाका भाव भयणीनो इकरा संगती पापा साहेबान सांगिल्ले आसात भोव वापरबायेचे संगती हो उपास कुडीचो मात्र न्ही हेर सबार संगतीचो आमी उपास करूंक जाय आनी हो उपास भोश्या चड गरजेचो हो उपास आमच्या जिणयेन परिवर्तन हाडूंक आमकां खंडीत जावन आदार जातलो तर ह्या 40 दिसांनी सगळें आमकां करूंक जावचें ना कितें जाता तें करूंक प्रयत्न करया 40 दीस
एका दिसाक एक पुणी बरी करनी आमी करूंक प्रयत्न करया, एक बरी करनी खरी, एका दिसाक एक बरी करनी। वडोदल्या कांय कारबारां करची गरज ना, कोणाक एक बरें उतर सांगया, कोणाक एक बरवो सोदूंचें उतर सांगया, खंयच्या एका पिडेस्ताची भेट करया। कांय करूंक म्हाका जायना, कोणीय पिडेस्त आसात, कश्टांत आसात, तांचो उडास काडया, तांचे खातीर आमी मागया। 40 दीस 40 बऱ्यो करण्यो, आमचें करियर करिज्म अर्था बरीच जातलें। 7 हप्ते आमकां आसात, आनी ह्या 7 हप्त्यांत आमचे थंय कसली एक संवय आसा देवाक पसंद जायनातली, ती 7 संवयो 7 नाका, ताचे अर्वासपणी कितें उणें करूंक आमी प्रयत्न करया। आनी त्या वेळार भाव भयणीनो आमचें खरिज्म अर्था बरी जातलें। पास्काचो गूड समारंभ काळजाच्या संतोशान आमी तयार जातले, आनी आमचें जिविताचें परिवर्तन जावन सोम्याक मेळूंक आमकां साध्य जातलें, पुनर्जिवन क्रिस्ताक आमी मेळटले। हो प्राचे तसो काळ, कृपेचो काळ म्हाका आनी तुमकां देवाक मेळचो, ताका भेटचो, ताचे सांगात जिवनचो काळ जावं दी म्हणून आमी मागया। आमेन। बाबा भयणीनो, प्राजीत करून आमचें जिवीत बदलूंक आमकां खोशी आसा म्हण दाखोवंक आमी आतां माथ्यार गोबर घालूंक वता। ह्या गोबराचेर आपलो भरपूर आशिर्वाद घाल म्हण बापा लागीं नम्रतायेन आमी मागुया। देवा आमच्या दयाळ बापा, खलतें जाल्ल्या काळजाक तूं तुजी मोवाळाय दाखयताय, आनी पातक रडोवन प्राजीत केल्लें पळोवन तूं समाधान जाताय। तुजे दयाळायेन आमच्या मागण्याक कान दी। हो गोबर घेतिल्ल्या तुज्या साकरांचेर कणवळायेन तुजो आशिर्वाद घाल, आनी प्राजीत काळाची दणवण शेवट पर्यंत सांबाळून तुज्या पुताचो पासकसो गूट नितळ काळजांनी संभ्रमूंक आमकां पावय। हें आमी मागता जेजू क्रिस्त आमच्या सुमिया वरवीं। आमेन। आयका, आमी कुमगाराक आयिल्ल्या बरीच आमी तुमचे थंय येवन शिंज घालतले, आनी आज शिंज घालतना आमी वर्सा म्हणच्या बरी हरियकल्याचेर शिंज घालतना सांगचीं उतरां आमी सांगना, हांगासर एकच फावटी तीं उतरां आमी सांगचीं। आनी आमी थंय मदल्यान येता आसतना एकल्यान वा दोगान मात्र कुशीन करची, आनी दया करून तुमची तकली बागावन दवरा। आमी आवनू कपालाक न्ही बदलाक तकलेचेर शिंज घालतले। हांव शिंज घालूंक आसतना आजचीं उतरां आतां एकच फावटी पद्र्याव जराल रितीन सांगता। उगडास दवर मनशा तूं धूळ, आनी परतून तुजी धूळ जातली। Thank you.
सर्व आमी उबे रावी आनी आमची मागणी आमच्या देवा समकारात दवरया। बापा पवित्र सभेच्या वडिलांनी राजीत काळासो कृपेसो स्पिरीत बघून मागणे उपास आणि धर्म दान धर्माच्या विधाना मरेपात फळाबरीत आणि अर्थाबरीत तरप्तेचे जिवीत त्यांच्या अभ्यासांत जियोंक तांकां आदार दी म्हण मागता। जवाब बापा आमचे मागणे आयक। आमच्या राष्ट्राचे आडळते सलयतल्या मुखेल्यांनी लोकांच्या समस्यांक स्पंदन करूंक आणि त्यांच्या मुळाव्या गरजांक आदार दिशे निस्वार्थी मनान वावर करूंक तांकां उर्बेन भर म्हण मागता। विविध पिढेन कश्टोवच्यांनी जेजूच्या कश्ट मरणाचो उगडास काडटना जेजूचे कश्ट नियाळ तांचे कश्ट धैर्यान सोसूंक बळ आणि मोतीचे समाधान तांकां लाभय म्हण मागता। समेस्त युवा जाणांनी प्राजीत काळाचो महत्व समजून शिगणी जिवीत रुपीत कर कुटुंबाच्या आणि समाजाच्या बरेपणा खातीर वावर पवित्र सभेचे बळाधीक आतेरान जायचे तांकां कृपेन भर म्हण मागता। येवकारिस्ताच्या मेजा बोवारी हजर जाल्ल्या आमी आमच्यो भक्तीच्यो करण्यो उपास मागणे आणि दान दर भायले देखे करिनासतना आंतरीक बदलावणे खातीर म्हज्या देवा आणि पेल्या संगी बरो संबंद जोडूंक प्राजी तसो काळ आमकां कृपेचो काळ जावं म्हूण मागता। आमची खासगी मागणी ह्या वक्ता देवाक आमी समर्पया। सर्गीच्या आमच्या मोगाळा बापा आमी उसारलेली ही सगळी मागणी दयेन स्वीकार कर। सदांच आमच्या जिवितांत ह्या प्राजीत काळांत चड आनी चड तुजो मोग करूं आनी तुका लागीं सरून आमची जिणी तुका मानता तसली जावन जियोंक आमकां कृपा दी। हे मागणी आमी करता हांव त्याच क्रिस्त आमच्या सुमिया मारिफात। आमेन। म्हजे आणि तुमचे बलिदान सर पदवेदारा देव बापाक मानतात असले जाव म्हण मागात। कणवळ्या बापा प्राजीत काळाचे सुरवेक हो यज्ञ आम्ही तुका दबाजान समर्पिता। प्राजिताच्या आणि प्रीती मोगाच्या करण्यानी आमच्यो खोट्यो वंदवण्यो दमोंग आमकां बळ आणि आधार दी। अशे पातकांतली नितळ जावन जेजूच्या कश्टा मरणाच्या संभ्रमांत भक्तीपणी वांटो घेवंक आमकां तयार कर। क्रिस्त आमच्या सोमिया वरवी। सर्वे स्पर तुमचे सोवे आसो। तुमचे सोवे आसो। आमची काळ जाव उभारुया। आमी
सर्वेश्वराक देवा दीन वसूया सर्वेश्वरा पवित बापा सर्व पदवेदारानी ससनाचा देवा सर्व कार्यानी सर्व तई जेसु ख्रिस्त आमच्या सुम्या वरवी आम्ही तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नीती स्वानी आमच्या फायद्याचो नव्या मनान आनी नितळ काळजान पास्क सुगूट संतोषान संभ्रमोंक तयार जावच्या तूं आमकां वर्सा वर्सा हो काळ दिताय तुजी आमच्या बापाची मोगान भक्ती करूंक आनी आमच्या पेल्याचे सगळे उमेदीन साकरी करूंक तूं आमचे भितर नवे मन रस्ताय जेजूच्या जिविताची वर्ती घडयता आमी संभ्रमताव ताचे वरवीं आमकां नवें जिवीत मेळ्ळां तांचेच वरवीं आमचे भितर तुज्या पुता स्वरुपकार तूं अदीक अदीक संपूर्ण करीत आसाय देखून आतां देवदूतां बराबर आनी सर्गींच्या सदळबारां सांगाती तुजी स्तुती आमी निरंतरी गायता बापा खरोच तूं पवित्र तुमचो सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या पवित्रत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागतांव जावं ती आमकां आमच्या सुमये जेजू ख्रिस्ताची कूड आनी रगत आपले सुखुशेन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वाचून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी सुमेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची तेच परीचे वाण जातस आनी काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी सुमेस घेयात आनी हांतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत पातकांचें बोक्साणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सुमेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें हें म्हज्या उगडा सा करात बावट सो गुट परगटूया तुमच्या कुसारी पुन्हा जीवन कोणा भरली तुम्ही आमना सोडलाय सुमिया बापा जेजूच्या मरणासो आनी पुनर्जिवनपणासो आमी भक्तीपणे उगडास करतांव आनी हो जिवीत असो उंडो आनी ही सोडवणीची काल्स तुका समर्पितांव तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचतांव आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतेल्या आमा सुमेस्तांक पवित्रत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हण आमी नम्रतायेन मागतांव
सर्वेस्परा सगळ्या संसारार विस्तार लेले तुझे पवित्र सभेचो उडास कर. फ्रांसिस आमच्या भगवान बापा, पीटर पॉल आमच्या गोवळी बापा आणि सगळे याजकीय वर्गा बराबर तिका प्रतिमोगांत वाडय. पुनर्जिवंतपणाचो गुरवसो धरून मेल्यान ती आमच्या बाबा भयणींची काकुळट कर. तांकां आनी तुजे इश्टगतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजे परजळीत मुखां मळ पळोवंक फावो कर. निंबिया रस्त्या ह्या तुज्या भुरग्यांची दया कर म्हण आमी मागता. हांव कुवार मोरये देवाचे माये सांगाती भगवन झुजे तिचो भोव निश्कळवन पती भगवन धर्मदूता आनी सर काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगता तुजी महिमा गावूंक आमकां तूं फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगता त्यास जेजू थंय पवित्रत्म्याच्या एकपणान सर पदवेदार बापा सर्वंदन आणि वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमच्या सुडवंडराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन भक्तीपणान म्हणूया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या तुजें नांव पवित्र आसा. जेरा समका येवं तुजी खुशी सरकार सुखा खुशी संवसारान जावं. आमचो दिसपटो आसा समका दी आनी आमी आमचे सुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पात्रां बदोस आनी आमकां कांय करून दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार दय करून ह्या जिवितांत स्वस्थकाय आमकां दी. सर्गींचे बाग आनी आमच्या सुडवंडराचे जुक्रिस्ताचे हे नेंबर वशानात रेखतेलांक आमकां तुजे उदार काकुळतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर वाकांतांतली वाटय. सोमियां जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूता म्हळे तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बवाटाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तुजी येता आनी राज वत्सलयता ससनाच्या ससनाक. सोमियाची शांती सदां काळ तुमचे सवय आसूं. माया मगोसून एकवट सुगर्त जावन एकामेकां शांती दियात. देवाचे शिळये संसाराचे पाप करतेले आमची काकुळट कर. देवाचे शिळये संसाराचे पाप करतेले आमची काकुळट कर. देवाचे शिळये संसाराचे पाप करतेले आमकां शांती दी. ही जावन आसा देवाची शेळी संवसाराचे पाप करता ती. ह्या शेळीच्या जेवणाक आपयलेली आमी सर्व सुभागी. स्वर्गी जी अग्नि भटा
कुमगरा उपरांत मगड़े जतेच आमी सौदा वाड्यांक सौदा कुरीस हंगसर वपसून दितले वाड्याचो गुरुकार वा गुरुकार नांतर प्रतिनिधीन मुखार येवन कुरीस घेवचो आनी त्या उपरांत कुरीस घेवन ताणें मदल्यान थंयसर भायर वेचें आनी वर्साच्या ब्रीच थंयसर आमी एक फोटो काडया. कुरीस काणगोन गुरुकार प्रतिनिधी रावला ताच्या फाटल्यान तांच्या त्या वाड्याच्या लोकांनी थंयसर रावचें आनी थंयसर परत एकुडे आशिर्वाद दिवन आमी थंयसर रावन वेचें. दयाकरून हे उडा संदुवरा तुमचो सहकार आशेता. कुरीस रियका घरा वेतलो. आदल्या वर्सां बरी कुर्साची वाट आसची ना. वाड्याच्या गुरुकार प्रतिनिधीनी सांगता मेळून मांडावळ घाल्या. त्या प्रमाणे वेवस्थीत रितीन हरियका घरा कुरीस वचून कुर्सा वाट जातली. निमाणे शुक्रारा संजेची सेरेमनी सुरू जावच्या थोड्याच घडयां पयले सौदा वाड्यात आवनी कुरीस फाटी पुरुषांवर इगर्जे काडूंक आसा. असो अर्थ आमी सारखो समजून घेवया. करिस्माच्या दिसांनी आमच्या घरांत कुरीस आमचें भाग आनी सुम्या सांगात थोडो वेळ कुडचूंक आमकां हो एक अवकाश. थोड्यांच्या घरांनी दोन तीन ते सवां जातलीं. थोड्याच्या घरांनी 24 वरां कुरीस आसूंक पुरो. पूण कितेंय जावं दी भक्तीपणान आनी वडा उर्बेन वडा आसक्तेन तो कुरीस आमी आमच्या घरांत घेवया आनी अशें त्या कुर्सा वाट्या मारिफात आमी बरेपण जोडूंक घेवया. पयल्यान पयले तो कुरीस आमच्या घरांनी आयिल्ल्या वेळार आमी देवाकर गान दिवया. फाटल्या वर्सा सादारण आमी अर्द करिज्म जावन येत आसतनाच ही पिडा आयिल्ली. पूण त्या देवान आमकां राखलां. आमी कुर्साच्या सवळेंत रावल्ल्या वेळार त्या कुर्सान आमची जतन घेतल्या आनी ह्या पिडेंत हांवें आमकां निवारलां आनी मुखारी आमकां आमचें फिरगज कुटाम आनी आमच्या मोगाच्या सगळ्यांकी तो भगवान कुरीस कुर्सार मरण पावलो तो सोडवणदार आमकां सांबाळून व्हरून दी म्हणून आमी मागचें. फाल्यां तावन सकाळीं तावन हरियका मिसाच्या पयलें 15 मिनटां पयलें हांगासर कुर्सा वाट जातली.
सदां साडे सवांक कुर्सा वाट पवणे सतांक मीस आयतारचे मिसाचो वेळ आमकां कळीत आसा तेज्या 15 मिनटां पयलें कुर्सा वाट आसतली. शुक्रारा हांगासरिल्ली लांबायेची चटणी आळकर्ण आमी चलोवन व्हरची कुर्सा वाट आसा 4:30 to 5:15. सवाय पांचा उपरांत मिसाचें बलिदान आसतलें. आमी जाता तितल्या रितीन ह्या करिज्माच्या प्राचिताच्या दिसांनी ह्या भक्तीपणान भाग घेवन हे दीस कृपेचे दीस जावन आमी घेवया. आतां पाद्र्याक प्रसाद प्रार्थन करता आनी त्या उपरांत कुरीस आमी उपसून दितले. हांव त्या उपरांत आमी एक मागणें करता आनी त्या तें जातेच आमी कुरीस घेवन भायर वेसो गुरकार मुखेली आनी हेरांनी तांचो पाटलाव करचो. प्रार्थुया. सर्वेश्वर आमच्या कणवळ्या बापा प्राजित काळाची आमची दंडवंत का मानो आणि तिच्या वरवी आमच्या आत्म्याक आणि कुडीत कुडीक वखत मेळच्याक आम्ही आता घेतला त्या संस्काराचे आमकां बळ मेळो हे आम्ही मागता हांव तुझ्या पुता जेजूचे नावी. सगळ्यांनी बरेपण जावं म्हणून आम्ही आशेत.
जर मागणी तुका आम्ही भेटयता असूया तुझ्या स्वतः जेजूचे नावी सर्वेस परमचे सवे आसो सर्व वेदाते बापू आणि पोतू आणि पवित्रत्म तुमचे रब्बा आशीर्वाद करा सर्व पदवेदाते बापू